रेईश मागोस गांवांतल्या भितरल्या रस्त्यांच्या दांबरीकरणाच्या कामाक तशेंच हांगाच्या उक्त्या विकासाच्या कामाचे थळावे आमदार आनी घर निर्माण मंत्री जयेश साळगांवकार हांचे हस्तुकीं नाल्ल फोडून उक्तावण जालें. ह्या वेळार रेईश मागोसच्यो सिया गांवचे नागरीक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या गांवांतल्या जायते गजाली लागीं दुर्लक्ष जाल्लें, पूण आतां हांगाच्या कामाक सुरवात करतले. तशेंच हांगाच्या लोकांच्यो ज्यो अडचणी आसात ते खातीर एक खाशेली बसका घेवन त्यो सुटाव्यो करपाचो यत्न करतले अशें घर निर्माण मंत्री जयेश साळगांवकार हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. आयज आमी रेशमागोस पंचायत वॉर्ड नंबर 7 नियर बांबू मोटेल्स हिंदुस्तान बिल्डर्स ह्या एरियेन आसा आनी लाँग अवेटेड एक हांगासर ओपन स्पेस हँडेड ओवर टू द पंचायत. ह्या ओपन स्पेसीचे डेवलपमेंटाची खूब गरज आसली. हांगासरल्या भुरग्यांक खेळपाक जागो ना, जशें रेजिडेंट्सान म्हटलेले आसा, दे हॅव अ कंप्लेंट दॅट रेजिडेंट सेल्फ कंप्लेन्स दॅट भुरग्यांक खेळपाक मेळना, गाडयेर बॉल बसता, कितें बसता म्हणून. पण आतां वॉट एवर कंप्लेन्स रेजिडेंट आसा, वील कन्सिडर दॅट, वील सीट हॅव अ स्पेशल मिटींग वीथ दॅम आनी तेंचो प्रॉब्लम कितें ते सॉर्ट आवट करतले. पण रायट नाव आमकां जी एनओसी मेळ्ळी टू द आरडीए आनी सरपंचा जी एनओसी दिली इज फॉर दीस ओपन स्पेस. तुमी जर पळयतात ओपन स्पेस जाल्यार सगळीं झाडां वाडलेलीं आसा आनी टोटली निग्लेक्टेड. अदरवायज ऑल्सो दीस बिल्डींग इज टोटली निग्लेक्ट, दीस कॉल द एंटायर एरिया इज टोटली निग्लेक्टेड विथ रिगार्ड टू रोड्स. आनी हे केले आतां आमच्या सरपंचान इनिशिएटीव घेवन हांगासर रस्त्याक आमचो टेंडर पास जाल्लो आसा. सायडीक तांकां पेवरींग फुटपाथ जी हांगा गरज आसली ती फुटपाथ हांगासर पास जाल्ली आसा. आनी ही आतां फुटपाथीचो आनी हेजो टोटल एस्टिमेट जाला आसा 11,75,000. तर हे हांगासर ही एरिया ब्युटिफाय जातली आनी फुटपाथ हांगासर जातले. तशेंच वो रोड जो आसा वो हॉट मिक्सींग जातलो. हॉट मिक्सींग हॉट मिक्स टेंडर ऑलरेडी एस कुमार म्हणटा बिल्डराक आमच्या कॉन्ट्रेक्टराक मेळ्ळो आसा आनी ही इनिशिएटेड द वर्क. वर्क वील कमेन्स वेरी सून. गांवच्यो अडचणी समजून घेवन त्यो सुटाव्यो करूंक वावुरिल्ले खातीर रेईश मागोसचे उपसरपंच सिया हांणी घर निर्माण मंत्र्यांक दिनवास दिले. आयज आमचे रिस्पेक्टेड सरपंच श्री विरेन शिरोडकर हेच्या वॉर्ड नंबर 7 एक ल्हानशें गार्डन करपाचें काम आमचे ऑनरेबल हावजींग बोर्ड आरडीए एंड पोर्ट मिनिस्टर श्री जयेश साळगांवकर हेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हातीन घेतलेले आसा आनी त्या प्रमाणे आयज त्याचो तेंच्यांनी शुभारंभ केल्लो आसा. सांगपाक खूब खुशी जाता की आमच्या रेजमागोस पंचायत क्षेत्रांत हे पयलेच गार्डन जातले, एक ल्हानशें गार्डन. आनी हेतूनसून एक्सपिरियन्स घेवन म्हाका खात्री आसा की आमच्या प्रत्येक वॉर्डान अशें हेच्याकून बरें गार्डनां जावपाक आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां सपोर्ट करतले. आनी हांव लोकांक हें सांगूंक सोदतां की डेवलॉपमेंट हो फक्त मिनिस्टरान आनी सरपंचान वॉर्ड मेंबरांनीच चिंतलो म्हणून जायना, तर गांवांतल्या प्रत्येक मनशान ताका सपोर्ट करूंक जाय. आपले कितें प्रॉब्लम्स आसा, ग्रिव्हियन्स आसा, ते मिनिस्टरा फुड्यान सरपंचा फुड्यान मांडूंक जाय आनी गांवाच्या डेवलॉपमेंटान साथ दिवपाक जाय. हे गार्डन आमच्या भुरग्यांक तशेंच जाणटेल्यांक खूब बरें पडटलें. स्कुलाची भुरगीं घरा येयलीं, ट्युशनासून येयलीं काय तांकां एक चेंज दिवपा खातीर पेरंट्स भुरग्यांक गार्डनान हाडपाक प्रिफर करता. तशेंच आमचे आजो आजी सांजच्या टायमार एक इवनिंग वॉक घेवन गार्डनान बसपाक प्रिफर करता. तेन्ना ही फेसिलिटी आमच्या रेजमागोस पंचायत क्षेत्रान नासलेली. आमचे हांगाचे लोक पर्वरी पणजे अशे वयताले, पूण आतां हे गार्डन हांगासर जातले तेन्ना सगळ्या लोकांक हांगाच्या बरें पडटले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें.